Hello, this is Adeline and you're watching in Goa News. MLA Premendra Sheth has urged devotees and mandals to use traditional clay idols instead of POP, citing spiritual significance and eco-friendliness. He also encouraged making large clay murtis that are both sustainable and easy to handle. आणि सरकार कितलेय जरी विजिलन्स दवरले तरी आमी पळयता की POPच्यो ज्यो मुर्त्यो आसा त्यो गोंयान पावता कशे तरी. तुमी स्वता एक मुर्ती कलाकार आणि आमी पळयता की आतां ते कलाकारूय कमी जायत चल्ल्या कारण अशा तरेच्यो ज्यो POP मुर्त्यो आसा त्यो लोकांक थोडे सवाय भितर मातश्यो मेळटा त्यो कंपेर टू हे आनी मातश्यो तांकां उखलपाकूय लायट आसता. पूण साडू मातयेच्या नांवार POPच्यो मुर्त्यो आजुनूय गोंयान विकतात. ह्या गजाली कडेन कशें पळयता तुमी? आता सवाय आनी म्हारग तुवें जो प्रश्न विचारलो पळय, POPच्यो मुर्त्यो चड म्हारग आसता, मातये पेक्षा त्यो चड म्हारग आसता. पण लोकांक कितें जालां आतां सुविस्कर दिसता की त्यो लायटर इन वेट आसता म्हणून ते लोक चड घेतात. आणि फिनिशिंगूय फिनिशींग मातशें तेच्या पेक्षा एक 10% मातशें बरें आसता म्हणून ते पसंत करता. पूण एक्चुली शास्त्रोक्त पद्दतीन जर पळयलें जाल्यार आमी जर हिंदू धर्मान आमी गणेश चतुर्थीक जी पुजा करता गणपतीची, ती मातयेचीच गणपतीची पुजा करपाक जाय अशें शास्त्रोक्त आसा. आनी ती पुजा नाल्यार ती पावन जायना. लास्ट्राच्या मुर्तेची जर पुजा केलेली ती पावन जायना असो सिद्धांत आसा. आनी हो जर सिद्धांत जर मानलो आनी प्रत्येकाच्या इच्छेनुसार आनी प्रत्येकाच्या कॅपेसिटीनुसार समजा जर पुजा करपाची जी मुर्ती जर तेणी हाडली जाल्यार तेजी सुद्दां भक्तिभावान पुजा करूं येता. मोठीच जावंक जाय अशें कांय ना. आनी गोंयान अशे मुर्ती कलाकार खूब अजून आसा. अशें तुमी म्हणटात अलिप्त जाता म्हणून कला अलिप्त जायना. कलाकार थोडेशे डिस्करेज जाता कित्याक ह्या गोश्टी पासून तांकां त्रास जायत येता. POPचे सेल जे आसता आतां आनी मातयेच्यो मुर्ती केल्लेल्यो उरता म्हणून हो जो त्रास जाता त्यामुळे थोडेशे डिस्करेज जाता. पण कोणीच आमच्या मूर्ती कलाकारांनी आपलो धंदो बंद करूंक ना, आपली कला बंद करूंक ना, ती चालू आहा पारंपारीक. पण लोकांचो विचार लोकांनी करपाक जाय की आमी आपूण जे आपली जी भावना आसा ती त्या दृश्टिकोनान विचार करूंक जाय. आनी ती मुर्ती मातयेची जर हाडली जाल्यार तिका आमच्या कलाकारांक तेजो वाव मेळटा आनी ताका प्रोत्साहीत दवरपाक ताका आनीक वाव मेळटा. तुम्ही जेन्ना मुर्त्यो करता सो तुमच्यो आतां मुर्त्यो वाडल्यात काय कमी जाल्यात ह्या वर्सांनी? दर वर्सा मुर्त्यो वाडत आसा. आमचे आतां एकंदरीत 600-650 मुर्त्यो आमकां दर वर्शी करच्यो पडटा. आमच्या मया गांवांतल्या सादारण परिसरांतल्या भागांत आमच्यो 300-350 मुर्त्यो थंयसर वयता आनी बाकीचे आमचे म्हापशां आसता. पण दर वर्शी आमच्यो एक 10-15 अशे मुर्त्यो वाडत आसता.